उदक न्हू पयलें गॅराचें उदक आनी मॉडल्साचें उदक सगळें सिवेज लायन सगळी पयलीं हिंगा वचों नासलें सगळो थिंगा ब्लॉक केलेलें आमी थिंगा ते मागीर आमची माडा मेयले हिंगा आनी ते मातशें वाट उक्ती केले आनी थिंगा ते सुयेज हिंगा सोडूंक रायट दिले आनी तेणें आतां ती सुयेज हिंगा सोडलेली आहा आनी सगळें पयलो तें सकयल पयलां वचोन हिंगा तें पयलां थिंगा सगळें ती सुयेज वयता आनी सगळें थिंगा एकठांय जाता आनी मागीर ती दर्याक वयता समजलां दर्याचें नुस्तें लोक खावपाक मातशें हें करता न्हू वास येता पळोवंक आतां सांज जालें म्हळ्यार एकदम चड वास येता सोंसूंक जायना थंय किमसाय थिंगा जायतीं येता थिंगा समजलो जायते सोंसूंक जायना कितें करतलो आनी मागीर ते मलेरिया आनी कसलें दुयेंस हिंगा वाडटा मागीर समजलो हें मातशें आसा कितलेच अशें येता आतां कितले म्हयने जाले जालें आतां पावस काबार जाल्यार वयता पावसा उदकान वयतालें दर्याक वयतालें आतां आनी पावस बंद जालो आतां तें सगळें एकठांय जाता थिंगा दर्याचेर एकठांय जाता आनी मागीर हें जालें जरगो येयलें म्हणटा न्हू हाय टायड जालें म्हणटा मागीर तें उदक मागीर देंवता सकयल देंवता दर्यान वयता समजलो तूं समज मागीर हें उदक गेलें म्हळ्यार नुस्तें पिड्यात मागीर तें हां हेका लागून ह्या कारणाक लागून ते गळे ते म्हणटा मेटल खाता म्हणटा नुस्तें कोण सायंटिस्ट आहा पळय ते मेटल खाता म्हणटा मेटल आमी नुस्त्याक आमी पोसता हिंगा पोशिना आमी तें नुस्तें आतां भायलें इंडियन ओशनाचें येता नुस्तें हिंगा आनी तें सिजन जालो म्हणल्यार तें तोडीक येता तेका आमी धरता आनी मागीर तें बाजाराक धाडटा एक वर समजलो बाबुशान कितें सांगलें तुमकां बाबुशान आतां तें कोण दिलेलें आहा मरे PWD कोण दिलेलें आहा तुमी हें पळया कितें कितें आमचे प्रॉब्लेम कितें आहा तें पळया आनी ताका सांगा म्हणून आनी ताका सांगलां दाखयलां आतां तो ताणें फोटो मारून गेला तो समजलो तो ताका इन्फॉर्मेशन दिता तो ताका बाबुशाक सो आतां कितल्यो बिल्डिंग हांगासर आहा तेजें उदकान वता दर्यान मेनली म्हणटा ते 11 बिल्डींग आहा ते आनी पळय नॉडल्स बिल्डींग समजलो हें सगळें उदक हिंगा हितून वयता ह्या पायपाना दर्याक वयता त्या हांव नको ताका कनेक्शन आहा त्या वयल्या मॉडल्स बिल्डींग वयल्यान आहा ताका कनेक्शन आहा जाल्यार हांव नको म्हाका खबर ना समजलो पूण हें गेराचें आनी हेचें उदक हें दर्याक वयता तुमी हांगासर नुस्तें मारता तेन्ना तुमकां खाज बीन येता अशें आंगाक बिना जेन्ना नुस्तें मारता तेन्ना जाळे बिळे काडटा तेन्ना हय केन्नाय जाता केन्नाय इन्फेक्शन जाता समजलो आमचे नुस्तें मारप आमचे हितून बोटीर बसता मरे आनी घालता तें समजलो बोटीर बसोन घालता आनी मागीर तें आमी ओडटा वयर ओडटा मनीस आतां जायते लोक वयता तुमी नुस्तेकारांक कितें त्रास जाले काय म्हणटा उदकाक लागून बीन उदक आमकां सद्याक आमकां कांय लुकसाण जावना ही आतां आमकां तें लुकसाण वता ही आतां सायंटिस्ट कोण आहा पळय ते हेचे NIH सायंटिस्ट आनी ते युनिवर्सिटी सायंटिस्ट तेणी कितें मेवन कितें ते मागीर तें मेटल मेवलां दर्यान पडलां ते बाबुशाक सांगलें तुमी आतां वय वय ताका तो जाणा ताका सांगना कितें म्हणटा सांगलें तें सोल्युशन तेणी तेणें सोल्युशन तें सोल्युशन तो आतां तेणें सांगूं तें आमकां न्हू तांकां बंद करता तें हांवें ताका सांगलां ताका हें कितें पळय आमचें हें हाडलां ऑब्जेक्शन हाडलां हें केलें आमकां हें काडलां रिपोर्ट दिला पळय तेचो डायरेक्टली दिला तेणें ताका कांयच तेणें फिशरीकूय खबर ना आनी फिशरीच्या मिनिस्टरूय खबर ना तेणी डायरेक्टली रिपोर्ट हेचे मिडियाक दिला आनी पेपराचेर घाला आनी हें हेंचें नुस्तें खावचें न्हू म्हणून सांग कारण जाल्यार नुस्तें खावचें न्हू म्हणचें कितें जालें आमचो धंदो काबार करपाक ह्यो धंदो काबार करून तांकां जायते ताका इव्हेंट करपाचे आहा न्हू ते इव्हेंट करूंक जाय ताका ते ऑर्डर स्पोर्ट करूंक जाय ताका लागून आमचें हें न्हू काबार करून सोदता धंदो फिशरमॅनाचो समजलो हें कारण मेनली कारण हें तें समजलो ते ट्युरिजमाचें आनी तो आमचो चीफ मिनिस्टर हें चिंता काबार करूंक आमकां आमी कशें पडवं तें सांग पळय कारण जाल्यार बीच कित्याक म्हणटा ते तेंच म्हणटा हांव तेंच म्हणटा तुमी स्पेशली पॉयंट आउट आमचेच कारण हो स्पॉट कित्याक चूज केलो आमी पोसता नुस्त्याक ते आमी पोशिना न्हू तें नुस्तें भायलें आनी हो आतां बेल्ट आख्खो बेल्ट आमचो समजलो ते हिंगासान ते आमचे महाराष्ट्रा सावन हिंगा आमचे कर्नाटका लागून हो एकूच बेल्ट आमचो कोस्ट लायनी समजलो सगल्याक लागता हें नुस्तें हां सगल्याक सांगूंक जाय न्हू तें आमकांच नाका हिंगाच कित्याक आमी कांय पोशिना तें नुस्तें हे सगळें कारस्थान केलां म्हणटा तेंच्यांनी हां वयर रे कारस्थान ताका जाय दर्या आमचो पाड घालोलो आनी तांकां जाय तेणी हें करपाक तांकां इव्हेंट करपाक जाय तांकां वॉटर स्पोर्ट करूंक जायत्यो वस्तू करूंक जाय तांकां हिंगा समजलो आनी थिंगा थिंगचे भाशेन थिंगा डांस करता आनी ते सायडीक
आरपोर नाचकार उजो पेटा पेडला न्हू ते भाशेन हिंगाय करूंक सोदता ते समजलें हें करूंक आमी दिवचें ना आमचो धंदो आहा हिंगा चलता आमकां हें ही कामां करूंक आमी दिवचें ना डिपार्टमेंटाचो प्लॅन हांगासर शेक हॉटेलां बीन हाडपाचो आहा तेंचो प्लॅन आहा आमी प्रेजेंटेशन फिशरी मिनिस्टराकूय दिलां न्हू आनी तेणें सांगलां तेंचो रिपोर्ट येवं दी म्हणून कोणाचो युनिवर्सिटीचो आनी मागीर आमी डिस्कशन करुया बसोया सगल्या शेअर होल्डरांक आपोवन डिस्कशन करून मागीर कितें तें फुडली हें घेवया सांगलें तेणी सो आता बाबूशाक तुम्ही परतून सांगता आनी तेणी कितें सांगलें तुमकां बाव आयज पळय आमी कॉन्ट्रॅक्टर बाबूशा जे मनसुराताच्या फुड्यान आहा तो आमचो MLA सो आयज तेणें आयज आमी ते कडेन वचून तेणें सगल्या डिपार्टमेंटान पळय इन्स्पेक्शन केलां हिंगा कितें जाता वो कितें ना तें पळय एक म्हणटा ते PWD WRD मागीर सेवेज आनी पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड सो हिंगा चॅकींग करूंक लायलेलें कशें कितें आहा तें सगलें आनी सगलो तो सकाळीं सोडया सांजे आयज कंटिन्युअस आहा 2-3 पाटी येयलो सगल्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांक हाडून तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें पळोवया कशें कितें तें आनी आपणाक सांगाय म्हणून